श्रीलंका पर्रा येथील होली क्रॉस चॅपलवर दिवसा ढवळ्या दरोडा पडला. चोरट्यांनी मुख्य दरवाजाचे कुलूप तोडून फंडपेटी रोख रक्कम चोरून नेली. या फंडपेटीमध्ये 3 महिन्यात जमा झालेल्या देणग्या होत्या. म्हापसा पोलीस या प्रकरणाचा अधिक तपास करत आहे. काही सायटीत म्हणजे वयताना बघायला पाचा झालो. त्याने एक दार उकडलेला पहिल्या पण हा तर बोला ते चिवडू सगळं साफ करून येता म्हणून ते असले म्हणून हा बाहेर गेलो. पुतून येता येता पळताना देनपर्यंत ते कपेल कुपटे पळलो. कुपटे पळता जाल्यार मी कितें कितें जालां ताका लागून कपेल भितर वचून पळयलें जाल्यार सगळें फोडलां, लॉक फोडलां दार करून भितर वचून पळयलें जाल्यार ते आसले आमचे ते ही आहा पळय ते पयशांची खोटी ती फोडल्या. ती फोड करून उक्ती धरल्या. मागीर हांव सायकल फेरांतीन गेलो आनी ताका सांगलें दिलें जाल्यार सायकलान तिणें मागीर पुलीस कितें वचून प्रेसान दिलें आनी मागीर तेणी पुलिसेन मागीर सामकें हें करून आमचें प्रचारणां करून गेलें. कितल्यांक जालें तुमकां? मातशें मोदयांनी जालां हें सगळें. कित्याक थोडे पयशे उरलेले आसा थंय आतां कोण येयला आसतलो मागीर सोडले आनी पळयले आसतले. थोडे पयशे आयल्यार खूब कितले ते म्हाका खबर आसा. कितले आसतात पयशे केन्ना 30,000 केन्ना आसता 25,000 हें कितें आसतात केले पयशे म्हयन्याचे म्हयने काडटा. आतां म्हाका ते थोडे म्हयन्या जाल्यार काडूंक नासले. आनी मेन कितें मेन दार पयली ओपन केले फोडले? पयलें मेन दार फोडलो. मेन दार लॉक कमो उडोवन भितर गेले. आनी मागीर ते भितरले हे लॉक भितर हे बॉक्सान पयशे फोन पेटी त्या फोन ओके पयशे आतां प्रचार मात केलो पळयता. नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा आम्ही सध्या तुमच्या समोर येले आसा. ही नवी अपडेट परत एकदा अशा तरेन आसा की सध्या आम्ही आसा काणक्या पर्रा हांगासर. आनी काणक्या पर्रा हांगासर आमकां अशें पळोवन येयलें की हांगासर जे सेंट सेबास्टियन चॅपल जे आसा रस्त्याचे कुशीक त्या चॅपलाचेर सध्या चोरी जाल्ली आसा अशें आसा. तें आमकां पळोवन येयलें आसा. ही जी चोरी जाल्ली ती रातच्या लेट नायट चोरी जाल्ली अशें आमकां पळोवन येयलें आसा. आनी जे चोरटे जे आसा तेच्यांनी थेट ह्या कपेलाचें जे मेन दार आसा तें फोडून थेट भितर सरले. आनी जे भितर जी फंडपेटी आसा पयशांची ती फोडली गेली आनी काही कॅश तेंच्यांनी चोरी केल्ली आसा अशें सध्या आमकां पळोवन येयलें आसा. चोरी करच्या पयलीं आनी एक आमकां अशी गोश्ट कळिल्ली आसा की हे जे चोरटे जे आसा तेंच्यांनी जी लायटीचें जें कनेक्शन आसा पळय तें तेंच्यांनी पयलीं डिस्कनेक्ट केलें आनी तेच्या उपरांत ही चोरी केल्याचो प्रकार सध्या घडलेलो आसा. जेन्ना हांगासर ह्या कपेलाचे जे कमिटी मेंबर जे आसा जेन्ना तांकां कळलें तेंच्यांनी तुरंत हांगासरली आमची श्री मायकल लोबो हो डिलायला लोबो हांकां कळयलें आनी तेंच्यांनी तुरंत म्हापसा पुलिसांक कळिल्लें आसा. सध्या घटना थंय म्हापसा पुलीस हांगासर पावलेले आसा इन्वेस्टिगेशना खातीर. ह्या चोरये बद्दल जितली आमकां अपडेट मेळत रावता तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले. पळयत रावा तुमी इनकॉर्डाचेर आसा विसात कुबडे परराज्या. हंजून भागातील ध्वनी प्रदूषणाची समस्या अद्याप सुटलेली नाही. या प्रश्नी इथल्या स्थानिकांनी उत्तर गोवा एसपींसमोर आपली नाराजी व्यक्त करून सुरू असलेल्या समस्येवर कठोर अंमलबजावणी करण्याची मागणी केली. लाऊड म्युझिक बियॉन्ड 10 o'clock अजून वाजता. कितली कंप्लेना केली तरी पण वाजत असता म्हणून ताका सांगपाक आयली तू मातशें एक्शन घे म्हणून. ताजेर ताणें सांगला आमकां एप्लिकेशन दी आपूण ताजेर पळयता म्हणून एक्शन घेता. आमी खूब कंप्लेनां दिली, वाज आयली दोन दिवस. कित्याक हे म्युजीक आमकांच न्हय आख्या वाड्याक सतायता. थोडे उलयता थोडे उलयना. तर प्रोब्लम कितें जाला भुरग्यांक इफेक्ट जाता. भुरग्यांक इस्कॉलाक वचोंक जायना, उठपाक त्रास जाता. शिकतलो जाल्यार शिकोंक सकाळी उठता स्टडी करपाक जाल्यार सकाळी फुडें फकत ते बूम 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 करून ते बेज आयकूं येता. सो तांकां कॉन्सन्ट्रेशन म्युजीक स्टडीचेर जायना. सो आमी तेंच सांगलां, हें स्पीक तेंच सांगलां भुरग्यांचो प्रोब्लम. तर ताणें आमकां सांगलां की आपूण पळयता म्हणून मॅटर. आपल्याक एप्लिकेशन दी आनी आय वील सी इन टू द मॅटर. सो आतां आमी आशा धरून आसा की तो कितें तरी आमकां हें करतलो म्हणून.